मञ्जुलक्षेत्रनिवासा मञ्जुलक्षेत्रनिवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मञ्जुलक्षेत्रनिवासा मञ्जुलक्षेत्रनिवासा सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगूनु सदई मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगूनु सदई मागता आम्ही आदि कालान नमगूनु आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नमगूनु आईले 18 पेंटेचे जन नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मञ्जुलक्षेत्रनिवासा मञ्जुलक्षेत्रनिवासा अति सुंदर नयन मनोहर अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव गावू गावा दक्कूनु लोकु यत्ता धावनु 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 गावू गावा दक्कूनु लोकु यत्ता धावनु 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता मनोबल दिवनु रक्ता देवु भद्र नरसिंह देवु भद्र नरसिंह आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मञ्जुलक्षेत्रनिवासा आदिशेषा अनंता विशेष मञ्जुलक्षेत्रनिवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा अनंता विशेषा अनंता विशेषा अनंता अनंता अनंता
ಒಂದು ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಇತ್ತು ಮಲ್ಲ ಪಾಂಡ ಉಂಟು ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಇಂಚಾಪು ಆದಿಶೇಷ ಆದಿಶೇಷ ಅನಂತ ವಿಶೇಷ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಸದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಪ್ರಿಯ ಆದಿಶೇಷ ಆದಿಶೇಷ ಅನಂತ ವಿಶೇಷ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ
सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही आदि कालान नमगून आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नमगून आईले 18 पेंटेचे जन नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा अति सुंदर नयन मनोहर अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव गावू गावा दक्कूनु लोक यत्ता धावनु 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 गावू गावा दक्कूनु लोक यत्ता धावनु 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता मनोबल दिवनु रक्ता देव भद्र नरसिंह देव भद्र नरसिंह आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा अनंता विशेषा अनंता विशेषा अनंता अनंता अनंता
ಆದಿಶೇಷ ಅನಂತ ವಿಶೇಷ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಸದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಪ್ರಿಯ ಆದಿಶೇಷ ಆದಿಶೇಷ ಅನಂತ ವಿಶೇಷ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ
गजाननपद्मार्कम् गजाननं महर्निशम् अनेकदण्डभक्तानां एकदण्डम् उपास्महे गजमुखवर्णिसुमे करुणिसि काय करुणिसि काय गजमुखवर्णिसुमे करुणिसि काय गजमुखवर्णिसुमे करुणिसि काय गजमुखवर्णिसुमे करुणिसि काय गजमुखवन्दिसुमे करुणिसि काय गजमुखवन्दिसुमे करुणिसि काय गजमुखवर्णिसुमे करुणिसि काय गजमुखवर्णिसुमे करुणिसि काय गजमुखवन्दिपे गजगौरीय पुत्र अजनपितरं
Shri Ram Jai Ram, Shri Ram Jai Ram Jai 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 Jai Ram. ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಬಂಧನ ಮನೆಗೆ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಬಂಧನ ಮನೆಗೆ ಕನಕಲಂದುಗೆಗೆಚ್ಚಿ ಝಳ ಝಳರೆನುತ್ತಲಿ ಕನಕಲಂದುಗೆಗೆಚ್ಚಿ ಝಳ ಝಳರೆನುತ್ತಲಿ ಕನಕಲಂದುಗೆಗೆಚ್ಚಿ ಝಳ ಝಳರೆನುತ್ತಲಿ ಝಳಕು ಝಳಕು ಎಂದು ನಲಿ ನಲಿದಾಡುತ್ತಲಿ ಝಳಕು ಝಳಕು ಎಂದು ನಲಿ ನಲಿದಾಡುತ್ತಲಿ ಝಳಕು ಝಳಕು ಎಂದು ಝಳಕು ಝಳಕು ಎಂದು ಝಳಕು ಝಳಕು ಎಂದು ಝಳಕು ಝಳಕು ಎಂದು ನಲಿ ನಲಿದಾಡುತ್ತಲಿ ಝಳಕು ಝಳಕು ಎಂದು ನಲಿ ನಲಿದಾಡುತ್ತಲಿ ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣಬಂಧವನಿಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ನಾಮದನಿಗೆ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಬಂಧನ ಮನೆಗೆ ಸುಂದರ
अनंतमूर्ति विश्वात्म
प्रार्थना करता देवा पूरंगा एक सगळी एक जागृत रूपात सगळं हे सन्निधान सगळं मस्त सगळं दर्शन अवैभव सगळं मलगण संगीत सगळं आमकां आत्ता जाल्यार ते सांगली पण आत्ता रोमांच म्हळ्यार तसंच एक कार्निकेशन स्थळ खंयची आमगेले गेल्ले ते अपराध कीर्तनांगा हे दर्शनाचे हे सगळं सेवा सगळं टाकून गेलेले आसा ते आमी स्वाम्या लायल्यार केले कडेन स्वाम्यान आमकां ह्या दिवसाक प्रार्थना केल्यार दवरले देवानुग्रह करता म्हणून येवन आमकां मंगळाक सांगिल्लें आसा ते प्रमाण पंचमी दिवस हे समय जे तुगे लागीं सगळं आमी तुगे लागीं कळकळी सगळं प्रार्थना करता देवा पूर्ण कसं ते गतवै भव जावन ते सगळं ते दर्शनाक कसं एक चांग हांगा सन्निधान जास्त जास्त असेल की ते देवान तसंच ते एक पुनरपी चांग ब्राह्मणाने हांगा आमचे भितरी आवेश जावन गेलो ते सन्निधानात फुडली ते गतवैभव कसं की ते पळत असं भाग्य देवान सगळ्यांक अनुग्रह कोण करून दिवं ते मात्र नाही अनेक वेळा प्रार्थना म्हळ्यार आमगे मालगड्यान की आम्ही की आमचे की आमच्या तिकडं अपराध जावन शापुरो ते देवा सगळं ते क्षेम कोणत्या तुका भक्त बसतलो म्हणटा जिथं म्हणतो सगळं भक्तांक अनुग्रह करतलो म्हणजे तुला अपराध गेला की आम्ही प्रति एक पूजे समय केलेली अपराध सहस्राणी क्रियंते अन्यक्षमय आमच्याकडे म्हणून घेऊन अपराध सहस्र आम्ही जास्त देवा तू क्षेम करून घेऊन क्षमा सागर तू आम्ही क्षम करू कारण प्रति पूजे समय जन्म करून घेतली त्याप्रमाणे आई तुला सगळं महाजन तिला कळी सगळं प्रार्थना करून घेतला देवा उलट तो वैभव कसं असकी ते सगळं पुनरपी शीघ्र जाऊन येऊन चांग ब्राह्मणाने आम्हा सगळं आवेश जाऊन घेऊन या गत वैभव कसं असते दर्शनाचो पुनरपी सन्निधाना सगळं जाऊत अनुग्रह करून घेऊन ते मात्र नाही आज सगळं महाजन मिळून घेऊन तुला सगळं कष्ट कार्पण्य सगळं तुला चढकवना सगळं प्रार्थना करून घेऊन आम्ही सगळं भक्त सगळं आई न्यायची येऊन जंगल न्यायची जाऊन घेऊन सांगेल कसं ते आई सगळं प्रार्थना असकी तेवे तू स्वीकार करून घेऊन फुडली ते कसं एक अंगा सन्निधानाचे कीर्ती असकी ताक उड्या पड जायला तशी अंगे स्थळारी आज दिवस मागून घेतले खंयचे प्रार्थना सगळं सत्य कोणचेरून दिवचे ते मात्र नाही आई दिवसात विशेष रूपात सगळं पंचमी सगळं मृगभेट सगळं मृगजात सगळं असं तेवे सगळं उत्सव जेव्हा निर्विघ्नान जेव्हा अनुग्रह कोणचेरून दिवचे आणि काही दिवस ब्रह्मरथोत्सव असं हवे सगळं कार्य आम्ही खंयचे सगळं कार्यक्रम गातून घेतलेलं असती त्या प्रमाण फाटीपार आरोपून घेऊन आमची निमित्ती भक्तजनानिमित्ती आळेद वर्गामित कसं कसं त्याव सगळं त्या ते समय तर जाव की आमची करून चंद्ररूपासगड करून घेऊन ते वैभव पळत असेल भाग्य सगळ्यांक अनुग्रह करून घेऊन ते मात्र नाही आई दिवस आम्ही केलं दर्शना प्रार्थना जेव्हा शीघ्र जाऊन घेऊन सत्य करून घेऊन या स्थळाची कसं एक वैभव महिम सगळं असती पुनरपी आमका ते जागृत अवस्था येऊन घेऊन आम्ही सगळ्यांक पळत असेल ते भाग्य आमचं अनुग्रह करून घेऊन सगळ्यांक रक्षण करून बरे कोचर सीमा पूजी रक्षण करून घेऊन सर्वांक रक्षण करून अट्टेला
ಏ ಅನಂತ ವಾಟರ್ lagi aja Renata. Bayar masalah. Bayar. Balik Google plus bayar. Ada. Edra jalra. Bayar jalo. Oh, aja. Perang udah, dia bayar tak? Udah. ಆರಿಗೆ
दासय्या कैली कोलू पडलू दासय्या कैली कोलू पडलू दासय्या कಲ್ಲಿಗೆ ಬರವಿತೆ दासय्या कैली कोलू पडलू दासय्या कैली कोलू पडलू दासय्या कಲ್ಲಿಗೆ ಬರವಿತೆ दासय्या कಲ್ಲಿಗೆ ಬರವಿತೆ दासय्या ಮಲ್ಲರ ಮರ್ದಿಸಿ ಮಾನವಳ್ಳ ಮಲ್ಲರ ಮರ್ದಿಸಿ ಮಾವನ ಮಡುಗಿದ ಮಲ್ಲರ ಮರ್ದಿಸಿ ಮಾವನ ಮಡುಗಿದ ಮಲ್ಲರ ಮರ್ದಿಸಿ ಮಾವನ ಮಡುಗಿದ ನೀಲಮೇಘ ಶ್ಯಾಮ ನೀಲಮೇಘ ಶ್ಯಾಮ ನೀಲಮೇಘ ಶ್ಯಾಮ ನೀಲಮೇಘ ಶ್ಯಾಮ दासय्या ನೀಲಮೇಘ ಶ್ಯಾಮ दासय्या ಊರಿಗೆ ಬಂದರಿ दासय्या ಊರಿಗೆ ಬಂದರಿ दासय्या ಊರಿಗೆ ಬಂದರಿ दासय्या ಕೊರಳೊಳುವನ ಮಾಲೆ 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 दासय्या ಬಲುಗಿರಿಯನು ನೆಗಹಿದ दासय्या ಬಲುಗಿರಿಯನು ನೆಗಹಿದ दासय्या ಇರುಳು ಹಗಲು ನಿನ್ನ ಕಾಣದಿರಲಾರೆ ಕೃಷ್ಣ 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 ಇರುಳು ಹಗಲು ನಿನ್ನ ಕಾಣದಿರಲಾರೆ ಇರುಳು ಹಗಲು ನಿನ್ನ ಕಾಣದಿರಲಾರೆ ಮರಳು ಮಾಡುವಂತ ಮರಳು ಮಾಡುವಂತ ಮರಳು ಮಾಡುವಂತ दासय्या ಮರಳು ಮಾಡುವಂತ दासय्या ಮರಳು ಮಾಡುವಂತ दासय्या ಊರಿಗೆ ಬಂದರಿ दासय्या ಊರಿಗೆ ಬಂದರಿ दासय्या ಊರಿಗೆ ಬಂದರಿ दासय्या ನಮ್ಮ ಗಿರಿಗೆ ಬಾರದೆ दासय्या ನಮ್ಮ ಗಿರಿಗೆ ಬಾರದೆ दासय्या ಊರಿಗೆ ಆದಿನಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ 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 ಆದಿನಾರಾಯಣ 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 दासय्या आदिनारायण दासय्या आदिनारायण
सलहो वेंकटरमण सलहो सलहो वेंकटरमण दयाबुदे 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 सलहो वेंकटरमण सलहो वेंकटरमण दयाबुदे सलहो वेंकटरमण दयाबुदे सलहो वेंकटरमण ಮಸ್ತಕದೊಳುಕುವ ಮಾಣಿಕ ಮುಕುಟವ ಮಸ್ತಕದೊಳುಕುವ ಮಾಣಿಕ ಮುಕುಟವ ಮಸ್ತಕದೊಳುಕುವ ಮಾಣಿಕ ಮುಕುಟವ ಮಸ್ತಕದೊಳುಕುವ ಮಾಣಿಕ ಮುಕುಟವ ಕಸ್ತೂರಿ ನಾಮದ ತಿರುವ ಕಸ್ತೂರಿ ನಾಮದ ಚೆಲುವ ವಿಸ್ತಾರ ಕದಪಿ ಹೊಳೆವ ಕಂಗಳ ವಿಸ್ತಾರ ಕದಪಿ ಹೊಳೆವ ಕಂಗಳ ವಿಸ್ತಾರ ಕದಪಿ ಹೊಳೆವ ಕಂಗಳ ವಿಸ್ತಾರ ಕದಪಿ ಹೊಳೆವ ಕಂಗಳ ಪ್ರಾಶಸ್ತ್ಯ ವದನ ಜಗ ಜೀವ ಪ್ರಾಶಸ್ತ್ಯ ವದನ ಜಗ ಜೀವ ಪ್ರಾಶಸ್ತ್ಯ ವದನ ಜಗ ಜೀವ ಪ್ರಾಶಸ್ತ್ಯ ವದನ ಜಗ ಜೀವ ಸಲಹೋ ವೆಂಕಟರಮಣ ದಯಾಬುಧೆ ಸಲಹೋ ವೆಂಕಟರಮಣ ದಯಾಬುಧೆ ಸಲಹೋ ವೆಂಕಟರಮಣ ದಯಾಬುಧೆ ಸಲಹೋ ವೆಂಕಟರಮಣ ದಯಾಬುಧೆ ಸಲಹೋ ವೆಂಕಟರಮಣ
ಪಡಿ ಭುಜ ಕೀರ್ತಿಯು ಮೂರ್ತಿನ ಸರಪಳಿ ಭುಜ ಕೀರ್ತಿಯು ಎತ್ತಿದ ಶಂಕಾದಿ ಮೂರ್ತಿನ ಸರಪಳಿ ಭುಜ ಕೀರ್ತಿಯು ಎತ್ತಿದ ಶಂಕಾದಿ ಮಾಡಿ ರತ್ತುನ ಮೇಲೋಡಾಣ ಕಂಕಣ ಮುಗಿ ಎತ್ತಿದ ಮೇಲೋಡಾಣ ಕಂಕಣ ಮುಗಿ ಎತ್ತಿದ ಮೇಲೋಡಾಣ ಕಂಕಣ ಮುಗಿ ಎತ್ತಿದ ಮೇಲೋಡಾಣ ಕಂಕಣ ಮುಗಿ ಮತ್ತೆ ಆಮಯವರನ ಮತ್ತೆ ಆಮಯವರನ ಮತ್ತೆ ಆಮಯವರನ ಮತ್ತೆ ಆಮಯವರನ ವೆಂಕಟರಮಣ ಮತ್ತೆ ಆಮಯವರನ ಸಲಹೊನೆ ಕಣ್ಣರಮಣ ದಯಾಮುನಿ ಸಲಹೊನೆ ಕಣ್ಣರಮಣ ದಯಾಮುನಿ ಸಲಹೊನೆ ಕಣ್ಣರಮಣ ದಯಾಮುನಿ ಸಲಹೊನೆ ಕಣ್ಣರಮಣ ಸಲಹೊನೆ ಕಣ್ಣರಮಣ ದಯಾಮುನಿ ಸಲಹೊನೆ ಕಣ್ಣರಮಣ अगरु चंदना कस्तूरी केशर अगरु चंदना कस्तूरी केसर अगरु चंदना कस्तूरी केसर अगरु चंदना अगरु चंदना कस्तूरी केशर अगरु चंदना कस्तूरी केशर सुरभिಗಳಿಗೆ ಅತಿ ಪ್ರಿಯ ಸುರಭಿಗಳಿಗೆ ಅತಿ ಪ್ರಿಯ ಅಗರು ಚಂದನ ಕಸ್ತೂರಿ ಕೇಸರ ಸುರಭಿಗಳಿಗೆ ಅತಿ ಪ್ರಿಯ ಮಗಮಗಿಸುವ ಮಲ್ಲಿಗೆಯ ಸಂಪಿಗೆಯ ಮಗಮಗಿಸುವ ಮಲ್ಲಿಗೆಯ ಸಂಪಿಗೆಯ ಮಗಮಗಿಸುವ ಮಲ್ಲಿಗೆಯ ಸಂಪಿಗೆಯ ಮಗಮಗಿಸುವ ಮಲ್ಲಿಗೆಯ ಸಂಪಿಗೆಯ ಮಾಲಿಗಳ ಪ್ರಸಂಗಗಳ ಮಾಲಿಗಳ ಪ್ರಸಂಗಗಳ ಮಾಲಿಗಳ ಪ್ರಸಂಗಗಳ ಸಲಹೊನೆ ಕಣ್ಣರಮಣ ದಯಾಮುನಿ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ
ನೀನು ಹುದಾ ಶ್ರೀ ದೇವಾದಿದೇವಾ ನೀನು ಹುದಾ ದೇವಾದಿದೇವಾ ನೀನು ಹುದಾ ದೇವಾದಿದೇವಾ ನೀನು ಹುದಾ ದೇವಾದಿದೇವಾ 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 ನೀನು ಹುದಾ ದೇವಾದಿದೇವಾ ನೀನು ಹುದಾ ಕಾಮಕರುಣ ನೀನೇ ಮುರಾರಿ ಕಾಮಕರುಣ ನೀನೇ ಮುರಾರಿ ಕಾಮಕರುಣ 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 ನೀನೇ ಮುರಾರಿ ದೇವಾದಿದೇವಾ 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 ನೀನು ಹುದಾ ದೇವಾದಿದೇವಾ ನೀನು ಹುದಾ ಕಮಲಭವಾಚಿತ ಕಾರುಣ್ಯಶೀಲಾ ಕಮಲಭವಾಚಿತ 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 ಕಾರುಣ್ಯಶೀಲಾ ಕಮಲಭವಾಚಿತ ಕಾರುಣ್ಯಶೀಲಾ ಕಮಲಭವಾಚಿತ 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 ಕಾರುಣ್ಯಶೀಲಾ ವಿಮಲ ವಿರಾಜಿತ ಮದನ ಗೋಪಾಲ ವಿಮಲ ವಿರಾಜಿತ ವಿಮಲ ವಿರಾಜಿತ ವಿಮಲ ವಿರಾಜಿತ ಮದನ ಗೋಪಾಲ ಮದನ ವಿರಾಜಿತ ಮದನ ಗೋಪಾಲ ಮದನ ಗೋಪಾಲ ದೇವಾದಿದೇವಾ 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 ನೀನು ಹುದಾ ದೇವಾದಿದೇವಾ ನೀನು ಹುದಾ ಕನಕಾಭರಣ
आदिशेष अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेष अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगूनु सदई मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगूनु सदई मागता आम्ही आदि कालान नमगुनु आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नमगुनु आईले 18 पेंटेचे जन नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेष अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा अति सुंदर नयन मनोहर अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव गावू गावादಕ್ಕೂನು लोकु यत्ता धावनु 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 गावू गावादಕ್ಕೂನು लोकु यत्ता धावनु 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता मनोबल दिवनु रक्ता देवु भद्र नरसिंह देवु भद्र नरसिंह आदिशेषा आदिशेषा Hello?
तुम्ही एक आमगेले आठवड्याचे दुनियाक अभूतपूर्व जाम शिगता स्वर्ण पल्लवी कोचाक आमगे लोकांनी आमगेले 18 पेटे देवस्थानाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले कोटेश्वर वीरमामाक मंजेश्वरचे प्रति एक जनक्यान अभूतपूर्व तांकां वेलकम कोरगा म्हणून तांगे लागीं हांव रिक्वेस्ट करता सर अभूतपूर्व तांकां वेलकम करून आमकां तांगे श्रीमती दोगांकय स्टेजार आपणाक म्हणून आमगे प्रति एक मंजेश्वरचे जनक्या लागीं हांव रिक्वेस्ट करता सर ಧನ್ಯವಾದಗಳು. सगळ्यांना नमस्कार. आम्हाला 18 दरदिवशीला भद्रनरसिंह स्वाम्याक आम्हाला वासुकी रूप आशिल्ले सुब्रमण्य देवाक अनंतेश्वर देवाक आणि हांगाची समाधी जावन आशिल्ले विभिन्न स्वाम्याक वसुरन स्वाम्याक काशी मठाचे श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी हांकां आणि संयमित स्वाम्याक उदगास करता. एक विशेष जाल्ले कार्यक्रम हांगा जाता आसा. ह्या विशेष कार्यक्रमाक आयिल्ल्यांक सुरेख प्रार्थनेतून आमी सुरू करता आसाची. प्रार्थनेक आमी मेघना भट आणि श्वेताबाई हांकां वेदिकेक आव्हान करता आसाची. परिपालिसु मदनन्तेशा वर मञ्जुळपुरनिवासा परिपालिसु
कर पालक देवा नाभजी पेनो हृदय संजीवा भज कर पालक देवा नाभजी पेनो हृदय संजीवा सुजनोद्धारका अज सुरवन्द्या सुजनोद्धारका अज सुरवन्द्या निज पदवीयुत निरता परिपालिसु मदनन्तेशा वर मंजुळपुर निवासा परिपालिसु मदनन्तेशा ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರಭುವೇ ಎನಗಿಂಬನು ಕರುಣಿಸು ವಿಭುವೇ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರಭುವೇ ಎನಗಿಂಬನು ಕರುಣಿಸು ವಿಭುವೇ ಬೆಂಬಿಡದನು ದಿನ ಸಂಭ್ರಮದೋಳು ಪೊರೆ ಬೆಂಬಿಡದನು ದಿನ ಸಂಭ್ರಮದೋಳು ಪೊರೆ ಅಂಬುಜನಾಭ ಸರ್ವೇಶ ಪರಿಪಾಲಿಸು ಮದನಂತೇಶ ವರ ಮಂಜುಳಪುರ ನಿವಾಸ ಪರಿಪಾಲಿಸು ಮದನಂತೇಶ धन्यवाद मेघना मट्टानी श्वेताबाई हांकां आतां आमकां पुरो जाणांक स्वागत करूंक येता आसाची आमगेल्या देवस्थानाच्या एक्स वायस प्रेसिडेंट जावन आशिल्ले मंजेश्वर दिनेश शेणे आठरुपेटे देव श्री भद्रनाथ सेवाक तशीच शेषरूपी सुब्रह्मण्य देवाक तशीच श्रीमद अनंतेश्वराक काशी मठाचे आराध्य देव नरसिंहदेवाक व्यास रघुपतीक तशीच मंजेश्वरचे भाग्यविधात श्रीमद विभूतेंद्र तीर्थ स्वाम्या गेले दिव्य वृंदावनाक पांय पडून तशीच तांगेर पट्टशिष्य वसुदेंद्र तीर्थ स्वाम्या गेले वृंदावनाक पांय पडून आमगेले धर्मगुरू श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी गेले वृंदावन हरिद्वारा श्री वृंदावना पांय पडून परम पूज्य काशी मठाधीश श्रीमद सम्यकेंद्र तीर्थ स्वामी गेले चरण कमल मन आटव करून तांकां पांय पडून हांगा मेळ्ळेले सर्व वैदिकांक तशीच सर्व भजक बांधवांक नमस्कार करून आज आमगेले वेदिकेर उपस्थित आसचे आसीन जाल्ले आज आम्ही सर्व जनांतर्फेन सर्व व्हॉलंटियरां तर्फेन सन्मान करतसले सन्मान्य श्री के दिनेश जी कामत हांकाय हांगेर धर्मपत्नी श्रीमती शांकेरी ली कामत हांकाय तुमगे सर्व जनांपर जावन स्वयंसेवकांपर जावन नमस्कार करून स्वागत करता आमगे देवस्थान आमगे समाजाक वन एक देवस्थान अत्यंत पुरातन देवस्थान म्हळ्यार हांगाचे अनंतेश्वर लिंग उद्भव लिंग तस्तून कितले वर्सां फुडली देवस्थान म्हळ्यार निखर जालें ना तसले हे देवाक आमगेले काशीमठ संस्थानाचे परंपरे आशिल्ले पुरे स्वाम्यानय पूज केलो तसले एक पवित्र क्षेत्र हे तसले एक क्षेत्रां भितर आज पाय रतार आनी देव तसो तो रथ 200 वर्स फुडें विभूतेन स्वाम्यान तितले भव्य रितीन खंय ना ते तसले रथ आमकां पोवन दिला तशी मात्र नाही वाहन प्रिय केलेले ह्या देवाक असं पुरे वाहन एक विशेष चलन वाहन अति भार जावन अति एत्तर जावन खंय ना ते तसले वाहन आमगे देवाक एक भांगरा पल्लंकी उण आशिल्ले ते दिनेश मम्माले नेतृत्वारी तांगेले ट्रस्टी समूह तशीच 8 पेटे समूह समा एक टीम वर्कारी चार रितीन
क्लबचा समय भितर दिनेश मामा ते करून घेतलेलं सर ताका आमी सगळे समाज बांधव दिनेश मामाक आभारी जावन आसा. हे पालकी अर्थपूर्ण चित्रीकरण तशीची भारी चंदायरी आभरण ज्युवेलर्स कोण दिला तांकां आमी म्हळ्यार प्रत्येक हंतुले हंत हंताक स्वाम्याले मार्गदर्शनारीची स्वाम्याले संपूर्ण आशीर्वादारीची हे पालकी प्रत्येक कार्यक्रम केला पालकीचे तशें करून हे पालकीक मस्त एक विशेष चलले अर्थपूर्ण जावन आसा. ही पालक आनीक कसं सांगत म्हळ्यार हे पालकी करची कचेराची दिनेश मामाक ह्या देवान मुक्तेसर केला कित्याक म्हळ्यार ही पालकी सामान्य जनागरान करूं जायना. आमकां कोटेश्वर दिनेश मामाक स्वाम्यांगेले तांगेले कुटुंबाकच स्वाम्यांगेले संपूर्ण अनुग्रह आसा. त्या स्वाम्याले ह्या देवाले प्रार्थने निमित्त हे आनी तांणी ते केल्ले ते स्टेप बाय स्टेप वर्क आसा. हांगा प्रार्थना करून स्वाम्याल अमृत आसतनाची ताजे हे बिडुगडे केले त्या वेळारय आमी लेखला स्वाम्याल केन्ना हातान ते हे हाजे हे बिडुगडे जेल्ला की तेन्नाय हे काम जेल्ले हे काम हातींतले मोल जेल्ले म्हळ्यार आमकां तेन्ना मना गेला ते एक खुशीचे विशय. मागीर हे कोटेश्वरांनी आमकां एक अविनाभाव संबंध आसा. कितें म्हळ्यार 2002 तकून 2007 मॅनेजमेंटा भितर हांगेले भाव के सुरेश कामत आडळितांत आशिल्लेचे त्या वेळार हांगा सहस्रकुंभाभिषेक केला. पाय रथाराणेर वतसले भांगरा पालंकी भांगरा लालकी हांगेले भावाले टायमार गेल्ले म्हूण सांगच्याक म्हाका संतोश येता. त्या वेळार हे अनंत यात्रा निवास एक वेळा गेल्ले. तशीच 2012-17 पिरियडारी हांगेले बापाल ಕೂತು के निरंजन कामत आडळितांत आशिल्लेची त्या वेळार आज ब्रगपेटे वचे श्रृंगार देव तसले रुप्यालालकी हे भुवनेंद्र गेस्ट हाऊस त्या तांच्यान काम त्या वेळार जेल्ला. एक कोटेश्वरच्यांका आनी आमकां एक अविनाभाव एक संबंध आसा. तेच करून ह्या पुरे कार्यक्रम जेल्ला म्हणटा हांव खूश पावता. हाका दिनेश माम कशीच की प्रत्येक 33 18 लायक काम केला. म्हाका ते मंगळूर पेठेचे योगेश कामत की सुधीर भगत की उडपा पेठेचे अजित माम की तांणी प्रत्येक पिक्चरांतली मेळ्ळेले हांव हाजेर यूट्यूबार की हाजे फेसबुकार की पळयला मस्त तांचे बगे माहिती हांव घेतला. ह्या संदर्भाचेर हांव दिनेश कामतीले बायोडाटा व्यक्ती परिचय सांगच्याक इश्ट पावता. दिनेश मामू जनवरी 7 तारीख 1957 इस्वींतू दिनेश मामा डेट ऑफ बर्थ. हांगे अन्ना नांव गोविंदराय वी कामत, अम्मा नांव लक्ष्मीदेवी कामत. अन्नी BA पदवीधर. हांकां 2 चेला चेडवां 1 चेल्ली आनी 5 जाण नात्र जावन संतोषाचे सुखी कुटुंबान गेले. अन्नी 43 वर्ष तकून व्यवहार करतात. प्रारंभारी अन्नी कामत टाईल्स तशीच KVN कामत फर्म आनी सनरायज पाईप इंडस्ट्रीज आनी राजाराम पॉलिमार्स ह्या संस्थे भितर काम करून आज यांनी 3 कंपनीचे मॅनेजिंग डायरेक्टर जावन आसात. सनरायज मार्केटिंग एजंट्स आनी राजेश प्लास्टिक्स इंडिया प्रायवेट लिमिटेड आनी रॉसी UPVC रॉयस PVC डोर्स अँड विंडोज म्हळ्यार एक फर्माचे आनी मॅनेजिंग डायरेक्टर जावन आसात. हांगेले आजो आनी बापूस गोविंदराय कामत देवाले स्वाम्याले धर्माचे विशय मस्त काळाचे सुनू मस्त नाव घेतले त्या अंतारी वाटून तांगेलेची
गुणनडते ತಂಗೆಲೇ ಮುಖಾರಿ अन्नी जावन त्या त्याला संवर्तय असो अन्नी बसरूर काशी मठाचे तशीच हेम्माडी काशी मठाचे व्यवस्थापक समिती भितरी ऍक्टिव्ह जावन पार्ट घेता असो मात्र नाही अन्नी काशी मठ कसले व्हड कार्यक्रमांक आंगेल नाव ऑल इंडिया लेवलार खंयचे कार्यक्रम जो स्वामी आंगेल नाव सूचन करताची कार्यक्रम चंद्र रितीन जाता तसंच दिन मम्मान आज आमकां एक आनी केन्नाय शाश्वत राबता आसले एक अत्यंत चंद बंगरा पल्लंकी कोरोचाक कारण जिल्ल्याची ताचे खातीर जावन हांव पुनरपी तांकां नमस्कार करून तांगेले मुखावेल जीवन आनीकय कीर्तिवंत जावन उज्वल जावन घरांत सुख शांती इत्यादी तांकां मेळ्ळो आनीकय तांणी कीर्तिवंत जेवची म्हूण सांगून देवाला पांय पडून तुमकां सर्वांकय नमस्कार करून तुका 2 उतरां पळयता. दिनमामल बागी उलयला आमदार दिनमामाक मस्त धन्यवाद. आता आमगेले चर्केले व्हॉलंटियर तर्फ्यान आमगेले ए प्रसाद प्रभू आनी 2 उतर उलोवंक हांव उलयता. आमगेले अट्रपेटेचो धनी जावन आशिल्लो सुब्बप्पू हळरी नरसिंह देवाले पादकमलाक साष्टांग नमस्कार करून आनी आमगेले काशी मठाधिपती श्री सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले उडगास करून संयमंत तीर्थ स्वाम्याले उडगास करून एक 2 उतर गावा तुमगेला एक अनुमत दिली. आमगेला एक वाहन कसं ऊन नाम सांगून आम्ही सकाळी गावात जन सांगताची तर आमकां दिशील प्रकार एक बंगराज पालंकी म्हणल्यार आमच्या गांवांत एक वाहन ऊन आसता म्हणून आमगेल्या प्रत्येक चर्चांनी आमगेल्या मनांत दवरलेलो आसा. 2 वर्स फुडें आमी हे देवस्थाना आंगणांत 6 पंचमीक सकाळी अशी उलयता बेशी टायमार आमी आमगेल्या इश्टा भट मामा जावन आशिल्ले सुरेश भट मामालाका हे आमी दिनेश मामा लोटो एक आमकां एक दिन मामचे आमगेल्या गांवां एक बंगरा पालंग जावका म्हणून सांगतना दिनेश मामान आमगेला बेत्र देवाना चनेचे मंके जावन वता आमगेले कसं ना आमी खाली निमित्त मात्र तितले भितर आमी एक आमगेले सुरेश भट मामाले हे विशय तांगेले काना पडटना तांणी आमकां विथीन 2 निमिश भितरी आमगेले वट्ट आशिल्ले हे पुरे चर्क्यांक आपोवन आनी दिनेश मामाके तांडून देवस्थानाला भितर व्हरून देवालाक प्रार्थने व्हरून जाता तसो म्हणून सांगली. आनी 1 वर्स भितर आमगेल्या देवाक हे बंगरा पालंकिरी विराजमान जावचे मस्त टायम दवरना म्हणून सांगतना आमगेल्या मनांत एक आई खुशी मस्त खुशी दी ते आमकां सांगले आमगे देव पल्लंगिरी बैसते म्हणून सांगतना उडगास करतना मनांत बंगरा पालंगे आमगेल्या गांवांत एक बंगरा पालंगे म्हणून सांगतना भारी एक आमगेल्या दोळ्यांत एक आनंद भासता आशिल्ले. तशीच दिन मामाक आमी हे करतना पळय जाता ते कशें दिता म्हणटा आमकां भारी एक केन्नाय आमी दिन मामा नेमूचे बंगरा पालंगे काम खंय काय पळोवन दिन मामा म्हणटना जात्रा जावन देव चलासून दिता स्वाम्याला आशिर्वाद पुरे चर्क्यांक. तशीच आमी हे पालंगेचे रुखा कामाक दिन मामान आमकां एक पटी येवन तुमी वचूं काय म्हणून सांगतना आमी अंतो मस्त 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 काम करून आमच्यान जाय जाल्यार आमी एक 2 जो 3 पटी वचून तांगेर वचो तांकां आमी कशी जावं ही पालंकी ही आमगेल्या पालंकीक कशी नमूने कोरका ताका चिरणी कशी येवका म्हणून पळयतना आमी सांगिल्लें म्हाका ना आशिल्ली पालंकी
पुरा आम्ही चर्चा अंगुतलाना कुंभाशिंगो ते आचार्याला वरताना या यशने ते कष्ट काम सांगताना अक्का आमगेल्या दिनेश मामाना त्यांनी संगीन म्हणजे फोन देऊ का त्यांनी खान माती त्यामुळे हा 5 वर्ष मात्र सीमित जाऊन अशी रंगा ट्रस्टी लास्ट टाइम त्यांनी पल्लंकी चलासून वरती या चढू आणि त्यांनी संगीन म्हणजे जाऊ काम सांगताना आमके का भारी कुशल इथं सांगणारी आमगेले कितली मोग तांकां आसता म्हणून सांगता का या एक उदाहरण आहे तशी जी आमगेले आभरण थैतुराना आभरण अंगडले मंजेश्वर हाडले मंजेश्वरांत आमी भितर व्हरून पुरे चर्चांक दाखोवन मेजरमेंट करतना त्या मेजरमेंटा तकीत आमगेले पलंगी जाला आमी सांगतना आमगेले भितर बशिल्लो नरसिंह साक्षी म्हणून हांव इच्छा पडवता इथे आमी सांगणारी त्या पलंग भितर वचाके ताजी वयल्या आमगेले माड लागूके ಒಟ್ಟು 1 इंच मात्र त्या खंयच्या वयली आमी मेजरमेंट पळोवन वेलेले न्ही आमगे एक पलंग जावपाक नंतर एक पलंग आमी करून म्हाका तयार करून या तयारी कशी करता म्हणून मला सांगून दिलेलं मात्र आमी भांगरा पलंकी तशीच आमी भांगरा पलंकी आभरणां वचून आमी पळोवन जातरी आमी थैतुराना प्रत्येक आमकां मस्त जावन आमगे हेल्प केलेले का आमगेले सुधीर भक्ता मंगळूरू मागीर योगेश कामत मंगळूरू मागीर आमगेले अजित कुमार उद्यावर आनी हांगा एक स्पेशल जावन हांवें एक थँक्स सांगता आनी हे 3 जणांनी दिन मामालो मेळ्ळो मस्त काम केला म्हणून बाकी ह्या प्रिपेंडरी आनी आमगे 4 जण ट्रस्टीसांनी स्वल्प जालें तांगे काम तांणी करना म्हणून सांगिल्लें केला तांणी जाल्यार आनी हे 4 जणांनी मस्त काम करून आमगे गांव एक पल्ल्यांक म्हणजे जावका म्हणून सांगून एक इश्ट पडून कामाक एक अभूतपूर्व तयार करून दिला पलंकी मागीर ती पलंगी आमगेल्या उडपा आभरणातुला भाट सोर्नु ಎತ್ತನೈ आम्ही 18 ಪ್ಯಾಂಟ್ ಮಾತ್ರ आम्ही 35 ತೊಲ 40 ದೇವಸ್ಥಾನ ಚಮಕಲಾची त्या देवस्थान ಅಂತೂ गेल्या कಡೆ आमके एक तांणी दिलेली प्रीती तांणी दिलेला आशीर्वाद या प्रति एकल्याला आम्ही एक संपादन केलेला आम्ही एक आरती म्हणून सांगू का एक इष्ट पडवता तशी ती आम्ही हा या चर्चेಗಳ मुखांतर 1-2 उत्तर उलयलो म्हणून सांगलो कुशला म्हणले कोण हांव एक 2 उत्तर उलोवन अपेक्षिता श्रीमदमुक्तेश्वर पादारविंद गोविंद गोविंद धन्यवाद आता बहुमुखी कार्यक्रम जे आसले गौरव समर्पणे कार्यक्रम आता सज्ज आसा आका आमगेले देवस्थानाचे मुक्तेश्वर त्यांनी आणि अठरपेटेचे पूर्ण प्रतिनिधींनी स्टेजार येवका म्हणून हांव एक विनंती करता पूरा वॉलंटियर पूरा वॉलंटियर्स वैरव का म्हणून लिंगीत आसा
आता शॉल आता शॉल आम्हाला दिनेश मामांना घालका म्हणून विनंती करतात एम दिनेश म्हणून प्रशांत हेगडे आणि देवदास प्रभू प्रशांत हेगडे आता ಮರಣಿಗೆ ದೀಪ ಮಂಟಪವನ್ನು ಜರಕೆಲಾಗೆ ವಿನಂತಿ करतात सर भारी एक चंदाशील एक मराठीके नेत्राचा अभ्यास आता एक बहुमुख्य अंग या कार्यक्रमाच्या ओंटी बरोबर तरी आम्ही सुमती पुरुषोत्तम आचार्य विनुता वामन शर्मा आणि सौम्या लक्ष्मण भक्ता अंगा ओंटी बरोबर आदिशेषा अनंताविशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री आदिशेष सुब्रह्मण्याचा तशी काशीमठ आराध्य दासोबत गणेश देवाचा तशी संस्थानाचे सर्व गुरुवर्यांना वंदन करून विशेष जाऊन विविध सम्मेलन वसुदेव सम्मेलन वृंदावनाचा पाय करून प्रातस्मरणीय सूर्यदेव सम्मेलन चरणाचा वंदन करून आमचं सकाळचा मार्गदर्शन करून उद्धार केलं सदैव सैनिक सम्मेलन चरणात वंदन करून आजी गंगा हनुमंत अभिला म्हाका कसं उलोवप म्हणून कळना हे भंगरापा लागीचे एक्चुअली एक एक्सिडेंटली नवे म्हणून सांगले चूक जायना फर्स्ट मंगला प्रश्न आमकां भंगरा गरुड करपाक म्हणून पयचे सृश्टी येता फुडल्या वर्सा सृश्टी तो आमी हांगा पंचमी दिवस मशीन तेन्ना सडन जावन आज एक सुरेश भटमान उठ घास करता जाता सुरेश भटमान म्हाका फोन येनो एक स्वर्ण गरुड कोरया जाल्यार ताच्या कितें फुडें एक स्वर्ण पल्लकी रावता आमी तेव्हा स्वर्ण पल्लकी ना म्हणून एक सांगून
चेडू आमगे ट्रस्टीचा घेऊन एक प्रार्थना केली मग बद्दल सांगता कसं नाही कोर्ट इच्छा पूर्ण आयले नाही परमपूज्य स्वामी मग आज जीवन पटेल बघा हंगे मग हंगा चाला चमकण हा वाटपेंडे काम केला जाल्यार तितलें एक मस्त मस्त पक्षी काम केलं 20 पक्ष येयलो त्यानंतर पल्लकीचे तयारी जाताना आम्ही कमिटी करता केला तो म्हणून एक डिसिजन घेतला कारण नाका 8 रुपये जायचं तशी आमगे काउन्सिल ऑफ ट्रस्टीज आम्ही टीम स्ट्रॉंगच म्हाका सगळे 5 वर्सांचो कोणीच म्हाका कसं एक बाद दिनाचे बाद म्हणून तशें म्हणलें नाही प्रत्येकाचे सपोर्ट करून चंद्रीचे म्हाका घालता आणि हांव कसले सांगताले ताणें उत्तर सांगताले ना कसं एक टीम गेला आसतना आपासांनी कमिटी कसं एक म्हणून येता आम्ही कोर आम्ही हे प्रोग्राम हात घालो तशी एक आता कसं केलं म्हणून आम्ही सब कमिटी केले एक पल्लकी उत्सवारी उद्यावर अजित कुमार शेणे एक सुब्बामू बटवाड सुब्बामू आणि विश्वनाथ प्रभू आमचे 3 जण जबाबदार दिले तांणी चंदायर केलें वरल कलेक्शन आम्ही करता म्हणटा तेन्ना आम्ही योगेश जावो सुधीर भगत सुधीर भगतान मस्त काम केलां तें हांव सांगूंक म्हाजें ना त्यानंतर वसंत माम जावो राज जावो एक पुराजन एक गणेश मामू सत्तावळ फोन करून जालें तांतूची हांगा लोक बंदेश्वर लागून म्हाका चड फोन केलो म्हळ्यार एक प्रसाद आनी एक रामोनी आनी दोन जाण फोन केलो म्हाका बडका जायना राम 1 मिनट पूण फोन करून दिन बद्दल पल्लकी जात वयर म्हणून इंजीन जाय म्हाका बट आमी प्लॅनिंग अशी दवरली कित्याक जेव्हा जायली प्रत्येक चंद्यार झालं पुरा जन सहकार अशी मी मत जाण्याशिवाय आणि खंयचेय काम जाय घाललें नाही हांगा वॉलंटियर्सा विशीं 2 उत्तर हांव सांगपाचें कसं जालें म्हळ्यार फस्ट हांगा येताना म्हाका मस्त जणांनी क्वेश्चन केलें मंजेश्वर मरे तूं करत कशें रे म्हणून मग स्वामीन आज दिलें वचका म्हणून दूर जाता म्हाका ಗೊತ್ತು सर निगे बायल ನನಗೆ म्हणा तुमकां जावं तुवें नाका म्हणून जाल्यार हांव कसं म्हळें स्वाम्याक सांगलें नंतर हांवें म्हाका पळोवचें ना उडचेंची म्हळ्यार मी आयलो फस्ट एक मिटींग आमचो प्रसादान सांगलें म्हाका हाजी करून जालो जेन्ना चौकशी म्हणून म्हाका वतना आनी वाद नमस्कार वापारताले सिरकता म्हणून म्हाका प्रसादान सांगिल्लें बट आमगे नेचर म्हणून आसता तें बदलावण करूंक जायना जन्माचेर वागोवची कसं बदलावण करूंक जायना हांव कसं केलें म्हगेली एक रीत आसा त्या रितीन हांव चल्ला कोणाक दुःख करूं नये म्हण एक म्हगेली भावना रामाक सीते हाड वतना हनुमंतांनी सहकार दिलें तशी ही पल्लकी घेवन घेवन आमी गोंयचे गेले तेन्ना हनुमंता रुपारी हांगा वॉलंटियर्सांनी म्हाका फुल्ल सहकार दिला ते हांव म्हगेले जन्म विसरूं ना कसं म्हळ्यार ते एक 4 दिवस आमी तांगेर वट्टा आसून एक कळ्ळें सर ते अनुभव आमकां मात्र गेले ना मात्र व्हरलें कळना मात्र नाही सगळे हे 5 वर्सांचो हे वॉलंटियर्सांनी कसंय नांव सांगेल लीड जाणतो ना मात्र नाही तांणी खंयचेय काम करतना म्हगेले लिंबू म्हगेले सहकार्य हांव कसं सांगला तांणी केला तांणी कसं लायक सजेशन हांव फॉलो करून केला तशी आमी गद्दाचे प्रितीन केलें काम हें कसं म्हळ्यार खंयचें युद्ध करून महाभारता जर पांडव विंगली जाल्यार कोणी नाचें तांगे वटून तशीच प्रितीन केले रे दोनी जे विन जाता विन विन सिच्युएशन येता तशी आमी हांवें मोग केला तांकां तांणी म्हाका मोग केला हे मोग एक सदा काल आसूं काय म्हणून हांव देवालय अनंतालय तशीच नर्सूर देवालय मागता मुखारचो न्हू आजीगिंता व्हडले कार्यक्रम हांगा जावका म्हाका आजीका आश आसा आज सकाळ काम सांगला मिनिमम तुगेले स्ट्रॉंग रूम लायला हनुमंतांनी गोरड दवरून आतां बंगाळाच्या ते खंडिताची मुखार बांगराचे गरुड हनुमंत करताले म्हगेलो सहकार खंडित दिता हांव ट्रस्टी आसो ना अशें आसो म्हगेलो सहकार सदां तुमी आसा तुमी केलेले उपकार म्हाका स्मरण आहे जन्मजन्माक विसरना तुमगे सर्व जाणांनी एक सहकाराक हांव भारी आभार दवरता आसा आनी हें काम केल्लें पुण्य कसं आसा हें सगळे समाजा मार्ग म्हणून देवालय मारून ताजे फुडें म्हाका सहकार दिलें म्हगेलो भाई देवराव केलें बंद करून गौरव मुक्षिता बदलून शिवाकरण अरविंदा गोविंदा
हांगा सगळ्यांगे धन्यवाद मेळटा कोण आणि आपल्याला पुरा ऑल इंडिया साठी कोण धन्यवाद समर्पण करतात आणि मुखार हांगाची भजन चलतात जय बाबा
आदिशेष अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही आदि कालान नंबून आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नमगून आईले 18 पेंटेचे जन नागसन्निधी दर्शन दोष दुरित निवारण नागसन्निधी दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा अति सुंदर नयन मनोहर अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव गावू गावादकून लोक येता धावू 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 गावू गावादकून लोक येता धावू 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल देऊन रक्ता रक्ता मनोबल देऊन रक्ता देव भद्र नरसिंह देव भद्र नरसिंह आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया आदिशेषा अनंता विशेषा अनंता विशेषा अनंता अनंता अनंता
ನೋಟದಿ ನೋಡುತ್ತಾ ಇರುತ್ತದೆ
आयचे हे षष्ठी महोत्सवाचे पंचमी आज ही गायन नडसून दिलेले श्रीमती अनुपमा आर शेणे हांका आवा मंजेश्वर बंडरातर्फेन कृतज्ञते आणि धन्यवाद सांगता। तशीच हांका एक सत्कार करता म्हणून भाग्यलक्ष्मी आर पै हांका आपयता तांणी हांका सन्मान करता म्हणून विनंती करता। धन्यवाद। तशीच आयचे अनुपमा शेणे संगीत कार्यक्रमांत हार्मोनियाक साथ दिलेले अरुण मल्ल्या। आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही आदि कालान नमगून आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नमगून आईले 18 पेंटेचे जन नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा अति सुंदर नयन मनोहर अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव
गावादक्कूनु लोकु यत्ता धावनु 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 गावादक्कूनु लोकु यत्ता धावनु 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता मनोबल दिवनु रक्ता देवु भद्र नरसिंहु देवु भद्र नरसिंहु आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा अनंता विशेषा अनंता विशेषा अनंता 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 आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगूनु सदयी मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगूनु सदयी मागता आम्ही आदि कालान नमगूनु आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नमगूनु आईले 18 पेंटेचे जन नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेषा आदिशेषा
अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा अति सुंदर नयन मनोहर अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव गावू गावादಕ್ಕೂನು लोकु यत्ता धावनु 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 गावू गावादಕ್ಕೂನು लोकु यत्ता धावनु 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता मनोबल दिवनु रक्ता देवु भद्र नरसिंह देवु भद्र नरसिंह आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा अनंता विशेषा अनंता विशेषा अनंता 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 आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा
इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदयी मागता आम्ही आदि कालान नमगून आईले ಯೂತ್ ಆಫ್ GSB ಆಡಿಯನ್ಸ್ ಅಂಕ ಮೊಗಾನ ನಮಸ್ಕಾರು सीधा प्रसार मंजेश्वराद कोण पळयताची श्रीमद अनंतेश्वर देवस्थान मंजेश्वराच्या षष्ठी महोत्सव म्हळ्यार भारी अद्दूरी जाता आनी वर्षां प्रती हे संदर्भार जावचे तसले हे षष्ठी महोत्सवाक देश विदेशाद कोण जन येवन पावताची म्हळ्यार ತಂಗಿಲೆ एक मना कसं लेखला की त्या देवालय एदरा निमगून ते जाव का म्हळ्यार काशी पुरा जनक असता जावन हे संदर्भारी आज पंचमी दिवस हाजे सीधा प्रसार संजवाळ दाखवून आम्ही तुमकां दाखोवचे प्रयत्न करता असाची प्रार्थने मुखांतर आरंभ जालेलो आमगेलो सीधा प्रसार ते जावन आतां एक सुत्तय तुमी पळयलें देवाक देवस्थानाचे भाईचे प्रकारार एक सुत्त आशिल्लें ते सुत्त पळोवन जातरी आतां समाराधनेचे एक संदर्भ पंचमी दिसू तुमकां पुरो जनाक गोतशिल्लो वरी मणस्थान जाता मणस्थान कशें जावचें म्हळ्यार प्रथम सुत्तांत समाराधन जातरी थंयची तुमी त्या पन्नारीची मणस्थान जावचेत दृश्यावळी आनी स्वल्प वेळानची पळोवच्याक आसाची म्हळ्यार तांणी मना लेखिल्लें म्हगेले कसने एक जल्लारी जो कसने एक जाव का म्हूण जाल्यारी ते लेखून मणस्थान घेतले मस्त जन आसाची ताजे एक तुमी दृश्यावळींतली वेळ पळयता आशिल्लीच मस्त जन वेगवेगळ्या गांवां देखून येवन ह्या संदर्भारी पंचमीक येवन हांगा पावताची तसले एक नेरा प्रसार यूथ ऑफ GSB अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव गाऊ गावा दक्कुनु लोक यत्ता धावनु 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 गाऊ गावा दक्कुनु लोक यत्ता धावनु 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता मनोबल दिवनु रक्ता देव भद्र नरसिंह देव भद्र नरसिंह आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा अनंता विशेषा अनंता विशेषा अनंता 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 आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा
सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सीधा प्रसार तुम्ही पळयतासची तवळी सांगताशिलाव मणस्तान हांगा भारी एक प्रामुख्य आसा म्हळ्यार मस्त जन हे संदर्भेरी तांणी मना लेक्केले जावका तशीची कसकी जल्लले आशा पुरो तशें जावन ते प्रथम पंत समाराधने बैसून तेजेतर ते पन्नारी उश्टी पन्नारीचे एक मडस्थान जाता तेजे सीधा प्रसारात सोलपेळान तुम्ही पळयताचे मस्त जनान मना लेक्कून तांणी येवन आजी मंजेश्वराक येवन पाविलसाची आणि यूथ ऑफ GSB फेसबुक पेज आणि यूट्यूब चॅनलार तुम्ही सीधा प्रसार पळयत असल्यार तुमगेले एक कमेंट घालायची येताक म्हळ्यार मस्त जन पळयत आसतना तुमगेले कमेंट येवाजेताची मंजेश्वर देवाल विषय अशा पुरो मंजेश्वरा तुमकां कसं गोत अशा पुरो विशय जो तुम्ही मंजेश्वरा फुडें येवचे आशिल्ले असल्यार तेजे एक आमकां सांगल्यार तें एक कळटा आणि मस्त जन वाजिताना तांकां एक विशय तुमगेला आशिल्लो कळटा म्हणल्यार खातीरच हें नेमून घेता अशें कमेंटा मुखांतर तुम्ही घालीत समाराधना आता आरंभ जालेलो आसा तेजे सीधा प्रसार तुम्ही मंजेश्वरा देखून पळयता आसाची अठ्रपेंटेचे देवस्थान म्हणटाची मंजेश्वराक म्हळ्यार अठ्रपेंटेच्यांनी सर्व न्हू एक कसनय काम आसल्यार देवाल सेव करचें म्हूण तसलें एक देवस्थान मंजेश्वराचे अनंतेश्वर देवस्थान ह्या पंथाचे खुशी विशय मंजेश्वराक कसन म्हळ्यार मंजेश्वरा मात्र न्ही सगळे आमगेले समाजाक खुशी विशय कसन म्हळ्यार देवाक भांगरा पल्लंकी समर्पण केलेलें आशिल्लें त्या वेळेला तुम्ही पळयलें भाईचे प्रकारार एक सुत्तू देवाक व्हेल्लेलें आशिल्लें तें भांगरा पल्लंकीन तूं आशिल्लें भांगरा पल्लंकीचे आमी व्हिडिओ यूथ ऑफ GSB घालून तुमी आतां भांगरा पल्लंकी थंय दूर आशिल्लें पळयता आसची ताका एक छंद एक वेवस्था केला हांगा मंजेश्वर देवस्थाना येतना तुमी रायट सायडाक एक कन्नडी दवर न्हू कन्नडी भितरी तें दवरचें एक तांणी विशेष एक प्रयत्न केला म्हण काय त्याक म्हळ्यार कोणी आयलेलो तेन्ना निमगिताची भांगरा पल्लंकी खंय आसा म्हण तांकां एक दीस उका म्हणलेले खातीर ते कन्नडीची वेवस्था करून पल्लंकी ताजे भितर दवरलेलो आसा सुमार 14 किलो के चड भांगर यूज करून तांणी भांगरा पल्लंकी देवाक समर्पण केलें हे कार्यक्रम नोव्हेंबर 5 तारखेक जाल्लेले मंजेश्वरांतू काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यान येवन तेजे एक पूरा तुम्ही कार्यक्रम कसो आशिल्लो की तें यूथ ऑफ GSB सीधा प्रसार पळयला असलेची विंगड विंगड गांवां देखून आतां एक कडेन तुम्ही मंजेश्वरा देखून हे षष्टी महोत्सव पळयत असल्यार यूथ ऑफ GSB आनी एक कडेन मुंबयचे दहीसरा देखून थंयचे रथोत्सव आजी सांतेरू मृगबेटेचे ನೇರ प्रसार तुम्ही पळयत भारी एक चंद कार्यक्रम थंय देखून तुम्ही ನೇರ प्रसार पळयताची आणि काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले एक कॅम्प खंय जातास म्हळ्यार तें दहीसरांत जातास ते जावन तेजे एक सीधा प्रसार यूथ ऑफ GSB आसा दोन लोकेशनां देखून एक पटी दिवचे प्रयत्न आमी करता आसाची एक कडेन मंजेश्वर आनी एक कडेन मुंबयचे दहीसरा देखून सीधा प्रसार आसा अशी प्रत्येक गांवांत विशेष कार्यक्रम कसो जाता की त्या पुरा यूथ ऑफ GSB हाडका म्हणल्यार एक प्रयत्न आमगे सगळे थंडाचे तशें जावन त्या पुरा ನೇರ प्रसार आमी हाडता आसताची तुमी पळयता बुका केन्नाय पळयता आसताची जाल्यार अपास आमी कसं सांगचे म्हळ्यार आमगे खंयचेय कार्यक्रम आमी ನೇರ प्रसार दितना तुमी ते पळयल्यार आमकां मस्त खुशी आनी सगळे एक टिमाक खुशी म्हळ्यार आमगे ನೇರ प्रसार जातना मस्त जन पळयताची म्हूण सांगून तशेंच आनी कार्यक्रमा वयर कार्यक्रम मस्त कार्यक्रम यूथ ऑफ GSB लाईव्ह टेलिकास्ट जावचार आसा आतां परा शिरालीचे 13 पुरो मुल्की प्रतिष्ठे पुन्नव पुरो अशी विंगड विंगड कार्यक्रम ನೇರ प्रसार तुम्ही पळयताचे
आमगेल स्वाम्यान पर गोवा वतना तज्जे एक सीधा प्रसार यूथ ऑफ GSB रस्ता तशीच विंगड विंगड कडेन दुखून एक ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಹಾಣು ತುಮಗೆಲ್ घर घर पावोवची काम यूथ ऑफ GSB आता सुमार 3.5-4 वर्ष दुखून करतास तशेंच हांव सांगेल तुमकां मंजेश्वराचे कसले विशय सांगू वचल्यार कमेंट सेक्शनार घालायची म्हणून सांगून खंडीत तुमगेल मेसेज वाजोवचे प्रयत्न हांव करता फेसबुकारी तशेंच युट्यूबारी लाईव्ह टेलिकास्ट जातास मस्त जनान चंद जावन येतास लाईव्ह टेलिकास्ट म्हणलेले कमेंट घालले असं तुमकां ह्या संदर्भार आमी मस्त धन्यवाद दितास इत्याक म्हळ्यार तुमी घालचे प्रत्येक एप्रिसिएशन पोस्टाक आमी रिप्लाय करूं कश्ट जातले जाल्यार अशी सांगचे मुखांतर तुमकां धन्यवाद ह्या संदर्भार सांगतास मंजेश्वर अनंतेश्वर देवस्थानाच्या जी पंचमी ह्या दिसू कार्यक्रम पुरा आरंभ जावन आनी रात्री एक लालकी उत्सव आसता तेव्हा पळोवचे एक भारी छंद तजे एक कवरेज करून आमी फाय सकाळीची ते संपूर्ण व्हिडिओ तुम्ही पळोवका म्हणून यूथ ऑफ GSB फेसबुक पेज आणि यूट्यूब चॅनलारी सकाळीच घालताची तजे तुम्ही टेलिकास्ट पळयत म्हळ्यार रात्री बरे आसता सगळे रुटाचे आमी काणू ते फाय सकाळी घालचे प्रयत्न यूथ ऑफ GSB जाता हजार जन येवन हांगा मंजेश्वर अनंतेश्वर देवस्थानाक येवन पावताचे दूर दाखोवन तुमकां दिसता अशें एक पल्लंके शापुरो तशीच तुमगेल गांवां दाखोवन कोणी येवन शापुरो मंजेश्वराक तांणी तुमकां ह्या व्हिडिओन तूं दिसता आसतली तशें जावन हें पुरा विंगड विंगड विज्युअल्स तुमगेल मुखार हाडचे प्रयत्न यूथ ऑफ GSB करता आसा आमगेले एक व्हड टीम हे संदर्भार हाजे खातीर काम करता आसाची आनी नंद गणेश कुडवा हांणी मेसेज घालून सांगिल्लें आसा हांगेल मम्माल घर मंजेश्वरान तूं म्हूण सांगून अशी तांगेले कुडगा आसूं तांणी सांगचे प्रयत्न करताची आनी कविता पै थँक्यू यूथ ऑफ GSB फॉर द लाईव्ह टेलिकास्ट अनंतेश्वरा भद्र नरसिंह गोविंदा म्हणून मेसेज तांणी घाल्ला प्रशांत भट हांणी लाईव्ह टेलिकास्टाक मस्त धन्यवादूय म्हणून मेसेज घाल्ला थँक्यू यूथ ऑफ GSB म्हणून मेसेज घालेलो आसा आनी गुरुप्रसाद अँड कामत हांगेल फॅमिली हांणी एक मेसेज घालून आमकां एक तांगेले बेस्ट विशेस सांगला अशी मस्त जन आमकां मेसेज करता आसाची मालिनी मल्ल्या हांणी थँक्स फॉर द लाईव्ह कवरेज म्हणून युट्यूबार कमेंट घाला तुमी कमेंट घाली तर खंडीत तुमगेले कमेंट वाजोवचे प्रयत्न करता थँक्यू सो मच फॉर द वंडरफुल लाईव्ह कवरेज सुपर लाईव्ह टेलिकास्ट बाय यूथ ऑफ GSB म्हणून प्रल्हाद पै हांणी मेसेज घालेलो आसा तुमकां मस्त धन्यवाद अशी मस्त जन आमकां मेसेज घालून एप्रिशिएट करता आसतात तुमगेले एक एप्रिसिएशना निमित्तच आमी प्रत्येक कार्यक्रम विंगड विंगड गांवां वचून ते लाईव्ह टेलिकास्ट मुखांतर तुमगे खंय बसल्याची की थंय आनी प्रत्येक कडेन आमी वतना मस्त जन येवन आमगे लागीं उलयताची सांगताची आमकां येवचें जायनातल्यार तुमी आमकां कार्यक्रम दाखोवची वेवस्था करून दिताची आमकां पळोवच्याक बारीक खूश जाता यूथ ऑफ GSB म्हणून सांगून असल पुरा एक तुमगेले एप्रिसिएशन म्हळ्यार प्रोत्साह आमकां मस्त आनीक चांग रितीर कार्यक्रम ನೇರ प्रसार करूंक हेल्प जाता जावन आनी स्वल्प वेळानच मडस्थान तुमी पळोवच्याक आसाची मंजेश्वराचे मडस्थान म्हळ्यार पुरो जनाक गोतस म्हळ्यार कसो लेखला की मनान तूं की येवचे वर्स भितर करून दिवका देवा म्हळ्यार एक आश घेवन तांणी येवन मडस्थान करतले आसाचे मस्त जन आमकां मेळटा न्ही तांणी सांगताचे हांव लेखिल्लें जाल्ला तशें जावन हांवें हें मडस्थान करचें म्हूण सांगून असल पुरो विशय तुमकां एक क्षेत्रा वतन कळटा एक क्षेत्राक एक विशय आसता तसल एक हांगाचे एक वैशिश्ट्य म्हळ्यार तांची मडस्थान खंडापटे एक लेक्कून मग्गून तसल एक तांणी मडस्थान करूंक हांगा घेवन पावताची तशेंच मडस्थान करचे फुडें तांणी हांगा येवन न्हांवन ताका मडस्थानाक येताची आनी सकाळ देखून तांदळाचे कसले आयटम खाय नातिले तांणी मडस्थानांत भाग घेताची अशी प्रत्येक आचार विचार तुमकां कळका म्हणूच आमी ನೇರ प्रसार दाखोवची त्या वेळ कोणकी हांगा मंजेश्वरांत एक माय मेळटना तांणी म्हणटा आशिल्लीची आमगेले नात्रांक पुरात भयभक्ती चड जाला तुमी ನೇರ प्रसार दाखोवची मस्त खूश जाता
देवस्थाना वचा म्हणटाची चेरडोवा म्हणून असल पुरा एक आयकतना आमकां मस्त खुश जाता. तशेंच पंचमी दिवस सकाळी धुळी मडस्थान म्हणून करताचे हांगा आमी फुडली वर्सा येता जे सिधा प्रसार दाखयलेलो. धुळी मडस्थान म्हळ्यार बायल मनशां तें एक खाली अंगण कसं की ताजे वयर मडस्थान घालचे एक दृश्यावळी तुमी पळोवन आसा पुरो. फुडली वर्सा आमी ताजे एक कवरेज केलेलें. तशी ह्या वर्सा तुमी आजी संजे देखून सिधा प्रसार पळयता आसाची. आनी हांव तावळी सांगिल्ले वरी भांगराची एक पल्लंकी फुडली वर्स करेक्ट नोव्हेंबरांतू आमगेल स्वाम्यान एक अपील रिलीज केलेलें आनी एक वर्स भितर हांगाचे भांगराची एक पल्लंकी जाला. सुमार जनाले कॉन्ट्रिब्युशन असं म्हणून आमगेल्यागी उलयतना हांगाचे ट्रस्टी दिनमाम आमगेल्यागी सांगता आशिल्ले मस्त जनान तांकां कॉन्ट्रिब्युशन केलेलें की एक फोन करून आमकां चड दिवचें जायना जाल्यार देवाल खातीर कसनय एक सन मट्टार आमी कॉन्ट्रिब्युशन करताचें म्हणून दिल्लेलें आसा की तसलो पुरो विशय म्हळ्यार आमगेल्या समाजाचे खंयचेय रितीर देवाक कसनय करून घेवका म्हण आसतना ताका सहकार दिवच्याक आसाची म्हळ्यार एक उदाहरण तुमगेले मुखारी तें सांगता आशिल्लो हांव. अशी विंगड विंगड गांवां देखून तांगेलें काम आसो तांगेलें कितलेय बिजी आसो हें एक पंचमी षष्ठी समयार ते देवाल क्षेत्राक येवका म्हणून भाग घेतले मस्त जन आसाचे. आजी तांणी पुराय येवन मंजेश्वराक पंचमी आजी पावयले आसाची आनी फाई षष्टीकय मस्त जन येवन पावचे दी. एक तेर तांडितना मस्त जन हांगा कितले आसताचे म्हूण आमी सांगूं जायना तितले जन येवन पावताचे. आनी अशी विंगड विंगड विशय तुमकां सांगचे प्रयत्न आमी यूथ ऑफ JSB करता आसताची. तुमकां हांव सांगेला तुमकां कसं मंजेश्वरा विशय गोत आसल्यार खंडीत सांगयाची म्हणून. आनी आजी मृगबेटे ताजे एक कवरेज जावन फाय तुमकां सकाळी आमी सकाळी दाखोवचे प्रयत्न करतात. तांतूय तुमी मस्त विज्युअल्स पळोवच्याक आसाची. बारी छंद एक मृगवेट हांगाचे सो तेवय तुमी पळयताचे. अशी सिधा प्रसार यूथ ऑफ JSB कंटिन्यू जाता आसता. तुमी पळयता रावब्याची आनी मेसेज घालता रावब्याची. खंडीत तुमगेले मेसेज वाजोवचे प्रयत्न हांव करता आसता. मस्त जनाल मेसेज येताच. तुमकांय धन्यवाद तुमी मोगारी मेसेज घालताची. ग्रेटफुल टू यूथ ऑफ JSB फॉर टेलिकास्टिंग दिस प्रोग्राम एंड थँक यू म्हणून सांगून शशिधर हेगडे हांणी मेसेज घाला. तुमकांय मस्त धन्यवाद. सुप्रिता शेणे all the kids come to know about our JSB culture due to the live coverage of all the programs म्हणून तुम्ही मेसेज घाला. तुमकांय मस्त धन्यवाद. नंदगणेश कुडवा हांणी आपस मेसेज घालून सांगता गणपती हेगडे आमी गेले आज जो ट्रस्टी जावन आशिल्लो म्हणून. खंडीत भारी तुमकां एक खूश जातले. तुमी हातूंत भाग घेतना तुमी एक 4 जनांना सांगू येता. तुमगेले नेक्स्ट जनरेशनाक सांगू येता तुमगेले आज जो ट्रस्टी जावन आशिल्लो देवस्थानाचे म्हणून सांगून. उदय कुमार भट ब्युटिफुल कवरेज थँक्स यूथ ऑफ JSB म्हणून तुम्ही मेसेज घालेलो आसा. गणेश बाळिगा मिस्ड कमिंग ओवर टू द टेम्पल लाईव्ह कवरेज मस्त चांग जन चलता म्हणून मेसेज घालता आसाची. मिगल इष्टादेव म्हणून लतापाई हांणी मेसेज घालून सांगता आसाची. यूथ ऑफ JSB थँक यू फॉर द लाईव्ह टेलिकास्ट म्हळ्यार मेसेज तांगेले आसा. ज्योतिलक्ष्मी कामत मेसेज घालून यूथ ऑफ JSB एक धन्यवाद सांगता आसाची. नागेश बाई, दिव्या शणै, क्षमा भट, नयना केणी मिगल अज्जाल गांव म्हणून मेसेज घालता आसाची. राधिका केणी ब्युटिफुल लाईव्ह कवरेज बाय यूथ ऑफ JSB वर्ल्ड वायड. यू आर डुईंग ग्रेट सर्वीस म्हळ्यार मेसेज तांगेले आसा. इट इज अ ब्लेसिंग टू सी ऑल द स्पेशल प्रोग्राम्स ऑल द वे म्हणून रेखा पी हांणी मेसेज घालेलो आसा. एक्सलंट टेलिकास्ट थँक्स टू यूथ ऑफ JSB. अनंत नायक अँड फॅमिली दुबय देखून मेसेज घालता आसाची. दुबय म्हणटना तुमकां एक विशय सांगू का यूथ ऑफ JSB एक यांची नेक्स्ट इयर 2023 एक दुबईक एक ट्रिप ऑर्गनायज केलेलो आसा. एक आमचे गेल्यान मात्र JSBच्यांनी मात्र एक दुबई वचित आसले एक प्रयत्न आनी थंय वचून दुबईन तशिले आमचे गेल्या मेळचे एक प्रयत्न थंय कितले आमचे गेले आसा की तांकां पुरो ಒಟ್ಟು जावन तशीच हांगा देखून कोण इंट्रस्टेड आसा की तुमी इंट्रस्टेड आसल्यार तुमी हांतू जॉइन जावं दुबईक एक ट्रिप आसा मे हांतू इत्याक म्हळ्यार हें दुबय देखून कोण की मेसेज घालता म्हाका कुडगास आयला तशें हांव तुमकां एक सांगचे प्रयत्न अशी. Thank you for the live coverage, watching live from
सिंगापूर म्हणलेलं एक मेसेज विनायक प्रभू देश विदेश ಅದಕ್ಕೊಂದು पळयता म्हणलेला विदेशादकून मस्त आमकां व्यूवर्स आसाची ताका म्हळ्यार तांकां गांवा वयर मस्त मोग आसता इंडियांत कसं जाता की तें पुरा आमगेल समाजाची पर्टिक्युलरली कसं पुरो जाता की तें पळोवका म्हळ्यार एक आश तांकां आसता तें आमी लग्गी दाखोवन दाखयतना तांकां आनीकय एक खूश जावचें आसा अशें न्हू अशी मस्त मेसेज येता बहरेना दाखोवन शिल्पा शानबाग इट्स सच अ लवली फीलिंग टू वॉच दिस सिटिंग हियर इन बहरेन म्हणून तांणी मेसेज घाला थँक्यू श्रीनिवास कामत हॅट्स ऑफ यूथ ऑफ GSB म्हणलें मेसेज घालता तशी अशी हेगडे फॅमिली आणि यूथ ऑफ GSB थँक्यू म्हणलेलें मेसेज येता अशी मस्त जेन्ना मेसेज घालून आमकां एक धन्यवाद ह्या संदर्भार सांगता तुमकां मस्त धन्यवाद दिता म्हळ्यार खंयचेय कार्यक्रम करतना तुमी पळयल्यार आमकां मस्त खूश जाता कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक कार्यक्रम तुम्ही पळयल्यार मात्र यशस्वी जावचे खंयचेय एक कार्यक्रम आमी कोर न्हू तें तुमी पळयता आसची तुमकां खूश जाता म्हळ्यार आमी केलेलें सार्थक म्हळ्यार एक खुशी आमकां आसता आनी तुमकां तावळी म्हणल्यार बरी जावं आतां तुमी मडस्तान आतां पळोवच्याक आसाची एक समाराधन जल्लल आसा आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानच तुमी मडस्तान सिधा प्रसारारी पळयताची तें पळयताची हे सगळे व्हिडिओ पळयता रब्याची आनी ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಯೂತ್ ಆಫ್ GSB ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಜೊತೆ असता मस्त विषय तुमगे लागी कसं नाही सांगू असल्यार खंडी तापास येवन सांगता म्हण सांगून आता तुम्ही मडस्तानाची एक कंप्लीट व्हिडिओ यूथ ऑफ GSB री पळयत आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा मंजुळ क्षेत्र निवासा सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदई मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदई मागता आम्ही आदि कालान नमगून आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नमगून आईले 18 पेंटेचे जन नाग सन्निधी दर्शन दोष दुरित निवारण नाग सन्निधी दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेषा आदिशेषा अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवासा
ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ. ಅತಿ ಸುಂದರ ನಯನ ಮನೋಹರ, ಅತಿ ಸುಂದರ ನಯನ ಮನೋಹರ ಷಷ್ಠಿರಥ ವೈಭವೋ. ಅತಿ ಸುಂದರ ನಯನ ಮನೋಹರ ಷಷ್ಠಿರಥ ವೈಭವೋ. गाऊ गावादಕ್ಕೂನು लोकु यत्ता धावनु धावनु धावनु. गाऊ गावादಕ್ಕೂನು लोकु यत्ता धावनु धावनु धावनु. भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन. भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन. मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता, मनोबल दिवनु रक्ता. देवु भद्र नरसिंह, देवु भद्र नरसिंह. आदिशेष आदिशेष अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवास. आदिशेष अनंता विशेष मंजुळ क्षेत्र निवास. सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया, सद्गुरु श्री विभुदेन्द्र प्रिया. आदिशेष अनंता विशेष, अनंता विशेष, अनंता अनंता अनंता. तुम्ही कशाला गडबड करताचे? पुरा माणूस गांड मारले तर त्याची पुढे कोणी म्हणत सांगावाचे.
ಆದಿಶೇಷ ಅನಂತ ವಿಶೇಷ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಸದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ಶ್ರೀ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಪ್ರಿಯ ಆದಿಶೇಷ ಆದಿಶೇಷ ಅನಂತ ವಿಶೇಷ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ ಮಂಜುಳ ಕ್ಷೇತ್ರ ನಿವಾಸ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदई मागता आम्ही इष्टार्थ सकल पूर्ण करता स्वामी अंगवण सांगून सदई मागता आम्ही आदि कालान नंबून आईले 18 पेंटेचे जन आदि कालान नंबून आईले 18 पेंटेचे जन नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण नागसन्निधि दर्शन दोष दुरित निवारण आदिशेष आदिशेष अनंत विशेष मंजुळ क्षेत्र निवास मंजुळ क्षेत्र निवास अति सुंदर नयन मनोहर अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव अति सुंदर नयन मनोहर षष्ठीरथ वैभव गावू गावा दक्कूनु लोक यत्ता धावनु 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 गावू गावा दक्कूनु लोक यत्ता धावनु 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 भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन भक्तिरस तीर्थ स्नान धन्य जाता जीवन मनोबल दिवनु रक्ता रक्ता मनोबल दिवनु रक्ता देव भद्र नरसिंह देव भद्र नरसिंह आदिशेष आदिशेष अनंत विशेष मंजुळ क्षेत्र निवास आदिशेष अनंत विशेष मंजुळ क्षेत्र निवास सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया सद्गुरु श्री विभुदेंद्र प्रिया आदिशेष अनंत विशेष अनंत विशेष अनंत अनंत अनंत
नमो स्वामी चन्द्रमौळेश नमो श्रीगन्धलेपित ईशा हेममणि परिभूषा स्वामी फणीश नमो स्वामी श्रीशेषमूर्ति नमो ॐ अनन्तेश नमो स्वामी चन्द्रमौळेश नमो श्रीगन्धलेपित ईशा हेममणि परिभूषा स्वामी फणीश नमो स्वामी श्रीशेषमूर्ति नमो ज्वालादीप प्रदीप्ता सद्भक्ति भागवता स्वामी सद्भक्ति भागवता मञ्जुळनाद सम्प्रीता मञ्जुळनाद सम्प्रीता पाहि फणीश नमो ॐ सद्गुरु मञ्जेश नमो हवन होम पारायण कोलियुव सुरवरने स्वामी बोलियुव सुरवरने चित्तशुद्धियोळु ओलिवा चित्तशुद्धियोळु ओलिवा श्री अनन्तेश्वरने नमिपे जगद्वन्द्यने क्षीरकनकाभिषेकಕ್ಕೆ ನಲಿಯುವ ಗುರುವರನೇ स्वामी नलियुव गुरुवरने परशुराम संस्थापित परशुराम संस्थापित सारस्वत पूजा ॐ स्वामी फणीश नमो विमल निर्मल खदिर बाणगंगा सरसी स्वामी बाणगंगा सरसी तीर्थाभिषेकव ಮಾಡುವೆ तीर्थाभिषेकव ಮಾಡುವೆ सलहु फणीश्वरने ॐ श्री अनन्तेश्वरने ॐ अनन्तेश नमो स्वामी चन्द्रमौळेश नमो श्रीगन्धलेपित ईशा हेममणि परिभूषा स्वामी फणीश नमो स्वामी श्रीशेषमूर्ति नमो ಅನಂತೇಶನೇ ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನು ಮಂಜೇಶನೇ ಏನು ಲೀಲೆಯಯ್ಯ ನಿನದು ಅನಂತೇಶನೇ ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನು ಮಂಜೇಶನೇ ಹುಟ್ಟು ಸಾವ ಗುಟ್ಟು ಮಾಡಿ ನೋಡುವೆ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣ ಕಟ್ಟಿ ಬಾಳ ಆಟ ಆಡುವೆ ಸಾವ ಗುಟ್ಟು ಮಾಡಿ ನೋಡುವೆ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣ ಕಟ್ಟಿ ಬಾಳ ಆಟ ಆಡುವೆ ಏನು ಲೀಲೆಯಯ್ಯ ನಿನದು ಅನಂತೇಶನೇ ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನು ಮಂಜೇಶನೇ
ಗುಟ್ಟು ಮಾಡಿ ನೋಡುವೆ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣ ಕಟ್ಟಿ ಬಾಳ ಆಟ ಆಡುವೆ ಸಾವಗುಟ್ಟು ಮಾಡಿ ನೋಡುವೆ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣ ಕಟ್ಟಿ ಬಾಳ ಆಟ ಆಡುವೆ ಏನು ಲೀಲೆಯಯ್ಯ ನಿನದು ಅನಂತೇಶನೇ ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನು ಮಂಜೇಶನೇ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಸೂರ್ಯೋದಯ ವೇಳೆಯಲಿ ಸುಸ್ವರದಲ್ಲಿ ಸೂರ್ಯೋದಯ ವೇಳೆಯಲಿ ಸುಸ್ವರದಲ್ಲಿ ಅನಂತೇಶನ ಲೀಲೆಗಳ ಪದ ಪದದಲ್ಲಿ ಅನಂತೇಶನ ಲೀಲೆಗಳ ಪದ ಪದದಲ್ಲಿ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಹರಿಯುವ ನದಿಗಳ ಕಲರವದಲ್ಲಿ ಬೀಸುವ ಗಾಳಿಯ ಅಲೆ ಅಲೆಯಲ್ಲಿ ಹರಿಯುವ ನದಿಗಳ ಕಲರವದಲ್ಲಿ ಬೀಸುವ ಗಾಳಿಯ ಅಲೆ ಅಲೆಯಲ್ಲಿ ಅರಳುತ್ತ ನಗುತಿಹ ಸುಮಗಳಲ್ಲಿ ಕಂಡೆನು ಸ್ವಾಮಿಯ ಎನ್ನುತ್ತಲೇ ಅರಳುತ್ತ ನಗುತಿಹ ಸುಮಗಳಲ್ಲಿ ಕಂಡೆನು ಸ್ವಾಮಿಯ ಎನ್ನುತ್ತಲೇ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಹರಿಯುವ ನದಿಗಳ ಕಲರವದಲ್ಲಿ ಬೀಸುವ ಗಾಳಿಯ ಅಲೆ ಅಲೆಯಲ್ಲಿ ಹರಿಯುವ ನದಿಗಳ ಕಲರವದಲ್ಲಿ ಬೀಸುವ ಗಾಳಿಯ ಅಲೆ ಅಲೆಯಲ್ಲಿ ಅರಳುತ್ತ ನಗುತಿಹ ಸುಮಗಳಲ್ಲಿ ಕಂಡೆನು ಸ್ವಾಮಿಯ ಎನ್ನುತ್ತಲೇ ಅರಳುತ್ತ ನಗುತಿಹ ಸುಮಗಳಲ್ಲಿ ಕಂಡೆನು ಸ್ವಾಮಿಯ ಎನ್ನುತ್ತಲೇ
ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ. ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ. ಸೂರ್ಯೋದಯ ವೇಳೆಯಲಿ ಸುಸ್ವರದಲ್ಲಿ, ಸೂರ್ಯೋದಯ ವೇಳೆಯಲಿ ಸುಸ್ವರದಲ್ಲಿ, ಅನಂತೇಶನ ಲೀಲೆಗಳ ಪದ ಪದದಲ್ಲಿ, ಅನಂತೇಶನ ಲೀಲೆಗಳ ಪದ ಪದದಲ್ಲಿ. ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ. ಹಾಡುತ್ತಿದೆ ಕೋಗಿಲೆ ಮಂಜೇಶ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮದನಂತೇಶನ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ. ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿ ಬೆಳಗು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಎದೆಯಲಿ, ಮೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಅನಂತೇಶ್ವರ ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ. ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿ ಬೆಳಗು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಎದೆಯಲಿ, ಮೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಅನಂತೇಶ್ವರ ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ. ನಾದವಾಗು ನಿರುತ ನಮ್ಮ ಕಿವಿಗಳೆರಡಲಿ, ಬಿಂಬವಾಗು ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣ ನೋಟವೆರಡಲಿ. ನಾದವಾಗು ನಿರುತ ನಮ್ಮ ಕಿವಿಗಳೆರಡಲಿ, ಬಿಂಬವಾಗು ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣ ನೋಟವೆರಡಲಿ. ಮತಿಯದಾಗಿ ಮೆರೆಯು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಶಿರದಲ್ಲಿ, ಸತ್ಯವನ್ನೇ ಬೆಳಗು ನಮ್ಮ ನಿತ್ಯ ನುಡಿಯಲಿ. ಮತಿಯದಾಗಿ ಮೆರೆಯು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಶಿರದಲ್ಲಿ, ಸತ್ಯವನ್ನೇ ಬೆಳಗು ನಮ್ಮ ನಿತ್ಯ ನುಡಿಯಲಿ. ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿ ಬೆಳಗು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಎದೆಯಲಿ, ಮೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಅನಂತೇಶ್ವರ ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ. ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ. ಪುಣ್ಯ ತೂಗಿ ಹೇಳು ನಮ್ಮ ನಡೆಯಲಿ, ನೋವು ನಲಿವ ಸಮದೆ ನೀಡು ನಮ್ಮ ಬಾಳಲಿ. ಪಾಪ ಪುಣ್ಯ ತೂಗಿ ಹೇಳು ನಮ್ಮ ನಡೆಯಲಿ, ನೋವು ನಲಿವ ಸಮದೆ ನೀಡು ನಮ್ಮ ಬಾಳಲಿ. ಭಕ್ತಿ ಇರಿಸಿ ಮುಕ್ತಿ ನೀಡು ಈ ಜನುಮದಲ್ಲಿ, ನಿನ್ನ ಭಕ್ತನಾಗಿ ಮಾಡು ಜನ್ಮಾಂತರದಿ. ಭಕ್ತಿ ಇರಿಸಿ ಮುಕ್ತಿ ನೀಡು ಈ ಜನುಮದಲ್ಲಿ, ನಿನ್ನ ಭಕ್ತನಾಗಿ ಮಾಡು ಜನ್ಮಾಂತರದಿ. ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿ ಬೆಳಗು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಎದೆಯಲಿ, ಮೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಅನಂತೇಶ್ವರ ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ. ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ.
ತೊಗಲ ಗೊಂಬೆಯೊಳು ನೀ ಉಸಿರಾಗು, ನಮ್ಮ ಬಾಳ ದೋಣಿಗೆ ನೀ ಅಂಬಿಗನಾಗು. ಈ ತೊಗಲ ಗೊಂಬೆಯೊಳು ನೀ ಉಸಿರಾಗು, ಬಾಳ ಕೊನೆಯ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀ ಜೊತೆಯಾಗು. ನಾಕ ನರಕ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನು ತೂಗು, ಬಾಳ ಕೊನೆಯ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀ ಜೊತೆಯಾಗು. ನಾಕ ನರಕ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನು ತೂಗು. ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿ ಬೆಳಗು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಎದೆಯಲಿ, ಮೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಅನಂತೇಶ್ವರ ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ. ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿ ಬೆಳಗು ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಎದೆಯಲಿ, ಮೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಅನಂತೇಶ್ವರ ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸು ಮನದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ. ತ್ರಿದೈವರೂಪಂ ತ್ರಿಲೋಕಪೂಜ್ಯಂ ಪರಶುರಾಮ ಸಂಸ್ಥಾಪಿತಂ ಮಂಜರೀಶ ನಾಮಖ್ಯಾತಂ ನಮಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶ್ವರಂ. ನಮಾಮಿ ಅನಂತೇಶ್ವರ ಪಾದ ಪಂಕಜಂ. ಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶನು ದರ್ಶನ ನೀಡಲು ಯಮಗೆ. ವಂದಿಹ ಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶನು ದರ್ಶನ ನೀಡಲು ಯಮಗೆ. ಇಷ್ಟಾರ್ಥ ಬೇಡಿರಿ ಕರವನು ಮುಗಿದು ನೀಡುವ ವರವ ಮುದದಿ. ಇಷ್ಟಾರ್ಥ ಬೇಡಿರಿ ಕರವನು ಮುಗಿದು ನೀಡುವ ವರವ ಮುದದಿ. ವಂದಿಹ ಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶನು ದರ್ಶನ ನೀಡಲು ಯಮಗೆ. ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಗೆ ಆರತಿ ಬೆಳಗುತ್ತ ಆವೇಶಾಷ್ಟಕ ಪಠಿಸೋಣ. ಶ್ರೀ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಗೆ ಆರತಿ ಬೆಳಗುತ್ತ ಆವೇಶಾಷ್ಟಕ ಪಠಿಸೋಣ. ದರ್ಶನೆ ವಾದ್ಯ ಮೇಳಗಳಲ್ಲಿ ಮೈದುಂಬಿ ಬರುವ ಅನಂತೇಶ. ಮೈದುಂಬಿ ಬರುವ ಅನಂತೇಶ. ವಂದಿಹ ಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶನು ದರ್ಶನ ನೀಡಲು ಯಮಗೆ. ವಂದಿಹ ಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶನು ದರ್ಶನ ನೀಡಲು ಯಮಗೆ.
ಅಭಯದ ಮುದ್ರೆಯ ಕರದಲ್ಲಿ ಇತ್ತು ಹರಸಲು ಬಂದಿಹಾನಂತೇಶ ಅಭಯದ ಮುದ್ರೆಯ ಕರದಲ್ಲಿ ಇತ್ತು ಹರಸಲು ಬಂದಿಹಾನಂತೇಶ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯನ ಶಿರದಲ್ಲಿ ಹೊತ್ತು ಬರಲು ವಿಪತ್ತು ದೂರವು ಬರಲು ವಿಪತ್ತು ದೂರವು ಬಂದಿಹ ಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶನು ದರ್ಶನೆ ನೀಡಲು ಯಮಗೆ ಬಂದಿಹ ಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ಅನಂತೇಶನು ದರ್ಶನೆ ನೀಡಲು ಯಮಗೆ